papace, ani putace, ani povitre atmece navi. Amen. Kirtan 5 vol ikra, Psalm 5 verse 11. Pun tu jete asro sotta ti suntus tali, sadankal ti vullas tali. Tu janava so mokkertele anca rakh, ani tunzatului tanso anand. Magacano, pradek povni, aici ea novea disa, devate asro sodun. Deva chanava so taso mok kurunku ame sangata merleam. Tra midi migaliam. Ai so dis ani am kan samarpan kan deva karadan kan gavya mingit. Aradan tuka deva bapa. K12 page 154. Aradan tuka deva bapa. Aradan tuka muja bapa. Aradan tuka deva bapa. Aradan tuka muja bapa. Mahima tuka sasna sasna. Mahima tuka sasna sasna. Mahima tuka sasna sasna. Mahima tuka sasna sasna. Aradan tuka sumya Jesu. Aradan tuka muja Jesu. Aradan tuka sumya Jesu. Aradan tuka muja Jesu. Mahima tuka sasna sasna. Mahima tuka sasna sasna. Mahima tuka sasna sasna. Mahima tuka sasna sasna. Aradan tuka povitatnya. Aradan tuka paraklita. Aradan tuka povitratnya. Aradan tuka paraklita. Alleluia. Sărman hoglapu pădvi razvărki adhikar tuka fau. Aici desa pradek povdi navyan tuka amsa sumi imanon. Tuka amsa sudvun dharman nami manun gitaun. Gita gami vasta vaicha shubu artindu. Mate vasu vanjala vasvara at visani teen taan visani satvol. Jesu anishis dariyan pain karnasana vare vadaliyata. Ani varia vadalant lara doni vair sait marun don budong zelle vadare shisani te biele zelari ce zuculo marlo. Ani taka bachau kelen jizunu kiteak
जेसून वारे आवदळाक फरमायले आनी अशेंच आमचें दैन जाता. आमच्या जिवितांत आज बरें आसा, वायट आसा, सुख आसा, दुखी आसा, कश्ट आसा, जायतें वारें वदाळ आमचेर येता. जावंक पुरो आयल्या वा कश्टां वयर कश्ट आसा, पूण आमी स्तुती करतना आमी जनाव आमच्या देवाक अधिकार आसा, पदवी आसा, राजवडकी पदवी आनी अधिकार तसोच जावन आसा. देखून आमी स्तुती करतना तोसो आमकां राखता, तोसो आमचो आनंद जाता. देखून तें किर्तन किर्तन 5-11 आमी परत आमची करया आनी स्तुती करूंक आमी तयार जाव्या. किर्तन 5-11 म्हजे प्राण म्हणा, पूण तुजे ते आसरो सोदतात, पूण तुजे ते आसरो सोदतात, ती संतोसतली, ती संतोसतली, सदां काळ ती उल्लासतली, सदां काळ ती उल्लासतली. तुझ्या नावाचो मोग करतल्यांक राख, तुझ्या नावाचो मोग करतल्यांक राख, आनी तू जातलोय तांचो आनंद, तू जातलोय तांचो आनंद. वै सोम्या, वै सोम्या, तुजे ते हांव आसरो सोदतां, हांव आसरो सोदतां, आनी हांव संतोसतां, आनी हांव संतोसतां, सदां काळ हांव उल्लासतां, सदां काळ हांव उल्लासतां. तुझ्या नावाचो मोग करता, तुंस म्हाका राख, म्हाका राख, तुंस म्हजो आनंद जा, म्हजो आनंद जा. सुमिया जेसू, सुमिया जेसू, तुजे ते आमी आसरो सोदता, आनी आमी संतोसता, आमी संतोसता, सदां काळ आमी उल्लासता, तुज्या नावाचो मोग करता, तुं समका राख, तुं समसो आनंद जा. हालेलुया, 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 अर्गान जेसू, ओगलाब जेसू, ओगलाब जेसू, महिमान जेसू, महिमान जेसू, स्तुति जेसू. आमी गीत गाव्या आमच्या देवी गणपकांत, P3, page 194. जेजू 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 म्हज्या काळजांत देवून राव. ताळी उघडून संतोशान आमी स्तुती करया. जेजू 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 म्हज्या काळजांत देवून राव, भक्तें तुका म्हजे काळजाता. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सगळें म्हजे तुजे दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत देवून राव, भक्तें तुका म्हजे काळजाता. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजे तुजे दरबार. वै जेजू आमच्या काळजांत येवन राव, आमकां उल्लास आनंदी तुजी स्तुती करतल्या, तुज्या नांवाचो मोग करतल्या. जशें सिसां दर्यान पयन करतासतना बुडोवंक जाल्ले ते तांकां धैर्य दिलें, बचाव केलें, आनी आमचो भावार्थ घड केलो. आमचोय भावार्थ घड कर, धैर्य दी, आमकां बचाव कर, सुडका दी, सुडवोन दी. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक ना तें वादळ फुटुल्ले. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक ना तें वादळ फुटुल्ले. पुण्या बाबाट्याक तुवें वासयले, जेजू म्हाका तुजेर बरबसो. पुण्या बाबाट्याक तुवें वासयले, जेजू म्हाका तुजेर बरबसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, भक्तें तुका म्हजे काळजाता.
Jezu, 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 mujha kasani tu pao, salai mujhe tujhe darbar. Oi Jezu, rantari ami tujhi sudhi kartam, tu dei munon volkon, samai munon volkon, tu ka dikharasa. Tujhi ras vadki, tujhi padvi dhavna sa, tu sar padvi dhar dhavna sa. Azi, Baba, ce-au ce-i acusuram ce gădiri vina te gărtai. O povitru sacramentanam ce gădiri tu-mi hrăs să zărăsai. Sărăiam să bavart, sărăiam să băruosă. Tu că studi gărung am ca favocăr nirăntări să mi-a. Tu ce am studi gărdau, tu că n-a vărtau din văsau. Zăită de un sarang, tu ca snartanam, Jezu tu vezi cunda căile. Zăit deu saran, tu ca snartanam, Jezu tu vengi kunda căile. Mujer pacanji, mora mantana, Jezu maka tujer borvoso. Mujer pacanji, mora mantana, Jezu maka tujer borvoso. Jezu, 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 muja kalza te unrao, Bukte tu ka mujhe karza da. Jezu, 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 mujha kashtani tu pao, salai mujhe tujhe darbar. Jezu, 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 mujha karza te unrao, Bukte tu ka mujhe karza da. Jezu, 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 mujha kashtani tu pao, salai mujhe tujhe darbar. Salai, Salai mujhe tujhe darbar. Oi Jesus, salai, salai mujhe tujhe darbar. Hallelujah, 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 hallelujah. Samya, tu sar padveda, sar manula mas. Hallelujah, hallelujah, salai tu sa darba, hallelujah, tu sa adhikaram shir. Hallelujah, hallelujah, amin jer barvasa. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Oi, Jezu cer, am să bărvăso. Jezu cer, am ce dist să dan să mingăl taum. De când tol, tol, hrie, ca de sa mea rădănantă, oant o ghetaum. De văce mutărie am ca sângta. Roma gărancea pătranda văsvără dai, cravi vol. Povit pâsă găsământa, ce suc sătmantălo, conun su lăgecă părsona. Ce suc sătmantălo, Conunsu lăgec porsona. Oi măgar băună, anubi noză și avem le aici evangelantă. Am emisare, ai cătam, ni al cărtam, ate vă să vângela vă sărat, vii să ni tinta, vii să ni satvol. Bă mătuve vă sapă, pun bă vărtă bărit, ani gundu tăsă vărtă. Jesu vădhală thând cărta, cădeac Jesu că adhikara sa mânzale. Hărie căcer Jesu că adhikara sa. Vărea vădălă ceri Jezucu adhikara sa. Tăgânu vângela antă tăs văspantă, vîsăni aat vol, mătă văs vângela văsura aat, vîsăni aat vol, amii văsăm aicătăm, șis udgărtăt, Jezucu vădăl thân kărtăs, udgărunu așemântăt, khosolo munis ho. Vărea ani doriyo legunu, tăce utăr aicătăt. Vărea ani doriyo legun, Tace utăr ai gădată. Asa oărtă, am ce-ai jivitantă, vare va dal gheta. Jezu cer bărvăsă de vărnă, va amii magne aradan sămbândă asa cărtăna, vare va dal sucurile na. Cândit azi am ce jivitant, zaite vare va dal, zaite căst, vivi taranșe, ani tode pădi am ce-an cintung zaina, Tode bădii în teavarea vădălă n-amcă anchi tăincurung zaină, pălea și să anchi dășință zălă. Și să măsli păcce, să vă arzăn și să măsli păctele. Tâncă în dăria vișentă călită să dănce în civită să dăni dăria întă, gie le tăsele mănesă. De când oare în vădălă chitlind anii pălelea întă.
punu cea de sat în Jezu ani tăi păin cărne tăna. Jezu ni dillo mână nani e cădeam căma sung mălta. Pun și să itle să căd vare avă dălveșen zana asile dăria civuloku ani dancă asile dancă în civitis să tăni masli pactele zavnăsile decunu dărian cărsile tări tea de sate biele. Vare avă dălveșen tăna am ca în bendisa. Am ii mânșeam. Te însăhăză. Bion ce, vătăre bine amin nirasată. Am ca sălvăle bărizată. Ani con am ca, ia vădălantle, am ca ubarta, vansăită amrle. Tosulu ec dubav, vătăsăli ec părisiti am ci zaun cu sadhya sa și sambri. Pun și să chite îngărtat, biele matrâni. Tângă să cărte, vare vădălă vișnă, vădăria vișnă, dângă zanvai asăli, zălari. Te-a disa, Jezu te-a asullo, te-a dunire, tânce sângăta. Dacun te-i Jezu cu ulo mărtat. Sumia ami burtam, am cam băceau căre mântat. Tătlar Jezu, tâncam, tu mitle bizur caleac mânta matrânii până varea vădăla că fărmaita. Vare vădăl tânzăta. Ani uprante udgata, dărio, ani vare legun, tace utere, ai cădat, am ce ai civitan, ce nami, deva ce utăr ghetam. Deva te încietam, deva te în exământ de asa că în desandi zambră aradanan, magnean, vanto ghetam, am ce mare în vadă la mi deva samărpân căn, tacer disgan, bion amită și însura nam, băgar deva ulo martam, în deva ce utăr ami ghetam, hărie ca părisite în deva ce utăr gheu, tacer varea vădălă cer, va hrie cam ce părisit ce, deva ce mutăr amei usartam, tăr divu am ca ubarta. Cândi zaun div, și sang băceau chelo, dăir dillo, tânso bavărt găr chelo, am ce tăi tășin să cărta. Chidea că avem, chidea la imânce, div, tăce mutăr nirfol zaun surina. Div, tăce nau na cărina, God cannot deny his word. God cannot deny his name. Dacun deva tăi ami yethau, deva kami sugliam chi parisiti varem vadal kast kite asa amch jivitan kutmant vaurant azia sumsarant te ami betetau ter khandisaun dev amka rakta sambalta te avara vadal antle to amka ubarta ter magachna amche dole ami dampia varem vadal ami plunch naka varem vadal ami sumiak divya amce căst mi sumia că divia, pramci dist sumia ce regalia. Taka sat mantulo kunun su lăjec părong tane surungna. Tăr makaya ni tu kai lăjec părong to surina. Dacă am so bavart to ghat karda, am ce bavart ta că to adhar dita, magia mi sumia sădăi am so bavart. Tu ce eram so bărvo so sumia. Vare avadale cer amii distigali naam. Băgar tu cer amci distigali naam. Deva ce mutăr am ca sânta rau magar înșim pădrau văsur da te ravi vol. Jezu ce naam usartele hriek le taran zurtan. Da ce naam usarci hriek le suduon zurtan. Dacă Jezu ce naam ghiun amii magias. Jezu ce naam ghiun sakkad amche vare vadal amche kast amche pida shida amche khant bezarai sakkad bithon ami magyam Jezu kadikara sa Jezu kadikara sa amche ramchar ye ka paristhit chiras kite asa ta chir taka sad mrle kiten sana tane ek uthar mlar pro ek uthar dadlar pro ami bachav satam ami bure satam priyangit gaitasna am ce samarpana mi kriyan Jezu tujhe naam mujha vanthancher meta methancher am ce bukan P4 page 194 Jezu tujhe naam Jezu tujhe naam mujha vanthancher
Gesù tu ce n'au meta meta ancere Gesù tu ce n'au saccali sancere Gesù sedas muce te Gesù tu ce n'au Gesù tu ce n'au muce volta ancere Meta meta ancere Gesù tu ce n'au meta meta Sakali Sanje Jesu tujhe nao Sakali Sanje Jesu sadas mujhe thay Jesu tujhe nao Urtam bostana Jesu tujhe nao Khata chevtana Jesu tujhe nao Vishiv getana Jesus sadas moche tai Jesus chenao Jesus tu chenao butam bostana khata chutana Jesus tu chenao khata chutana vishu getana Jesus tu chenao vishu getana sadas Jesus sadas moche tai Oi Jesus chenao ami usan Jesu ce n-au acer patiuna, asam ce samarpana mi kartana. Jesu are în vadal să-i tărn kello. Că dăria că te-a lara încă fărmai lălo. Dă ce utăr ai conșinti. Asam ce ai căstani, am ce ai gărzani. Sumea ce n-au ameu saria. Hări ec părisidi. Amită ca samarpan când te-a părisidi ce e devaci. Uthar tache nao ame usaryani magyam chakamani kastani amcha sukha dukani amcha sangada asato dev sakkar daka samarpan kriyam dambra asami silval libriyam ka bhakta ane rasal libri dedes por sal libri kangal sal libri bhakta kastam vair kast duku Anikidei varem vadalam ce chividan kutma daila amcha gharani amcha kutmani amcha sambandhani vamso fudar amche arthik paristhiti barina amcha vauran business ant kasaila chizuk samarpan karya sakkar tache nao sarya taravanto amka ubhartalo sudka ditalo sudvon ditalo Patiun, Bavartan, Sucrele de Capitovia, Animagia. Jesu tu ce n-au mucha kamani, Jesu tu ce n-au mucha kastani, Jesu tu ce n-au suka dukani, Jesu sadas moche tăi. Jesu tujhe nao mujha kamani kastani Jesu tujhe nao mujha kastani sukha dukani Jesu tujhe nao sukha dukani sadas Jesu sadas mujhe tu Jesu tujhe nao mujha ek surpona Jesu tujhe nao mocha durbol kai Jesu tujhe nao sarsadun ghaltana Jesu sadas moche tai Jesu tujhe nao mujha ek surpona durbol kai Jesu tujhe nao mujha durbol kai sar santana Jesu tujhe nao sar sandun ghaltana sadas Jesu sadas mujhe te vaibhav bhavanan vinom bitu vyahari ekam chigars kone am chigade magne visarla zanga ami magta man basaila smei sangdo vyao samsar Azam ci zagri zuza, tayanga buing kabni zata. Zaitian vara, yasum sarachir. Amcha pavitri sabechir ailean, bhavartha chir ailean, vare vadal utla. Saglin de vag batuviam. Kidak taka adhikarasa. Tachis padvi, tachis razvad ki davnasa. Taka kalit nasana ki te yasum sarant zaina. Amcha jivitanti zaina. Tane sotlear matre
soglând ca betovia, ta șanavan magia, te sor ar calinșe, te sor castanșer ami zeit vorum, sumia sumia son, șes sumia culoman, te bachau să le ter toiam ca bachau gărda, raktani samalda, degram so bavar tacir, amci dist sumia cerigal ami magia, sa zele amci doni, hata mi ubari ani mania, Jesus sedans mucidei. Jesu tu ce nau mucha bognani. Jesu tu ce nau mucha vodniani. Jesu tu ce nau mucha tarniani. Jesu sedans mucidei. Jesu tu ce nau mucha bognani. Jesu tuje nau muja vodnyani talnyani Jesu tuje nau muja talnyani sadans Jesu sadas mujete chatban hallelujah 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 Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Set your people free, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Ami maktamaz zalma divasa charan kirtilan suraskan. Shaina kinigoli, nici suve, sume istangami bare maktana, desama maktasananga sarup karatongam kasangla sabaran. Arada namakan, magna namakan, zaite up karmelele asat, todanchi navai pari asat, roshanani jesinta amendon sa murbele, bari balai keni bari kam melele gati raselani pucha nevis naigam, airin dais ani kutam bindur, Robert Pinto Shirwa. Pati ekte samangati rami maktam, bari balai ki melche gati Sanvi Clara Fernandez, Nidodi, Tashins Valerian Gilbert dais chirtari. Deva din zelan swami udas karta ampul gandilat magadir magna visarta Sylvia Ricosta Kuwait Deva din Benedictani Francis de Souza Nirmarga Deva din Matthew Rodriguez Deva din Sarita de Souza Murbele John Baptist Sequeira Urwa Estefan Rodriguez Mangalore 66th birth anniversary Raymond Sequeira Kankanadi 2nd death anniversary Anthony Tony Sequeira Kankanadi D'Souza Ani Sequeira Kutman Sarli Lambasod Neville Albert Sequeira Chakala Charles Rebello Binder Tashins Rita Rego Nellikar Sumi Sbabini Amchi Magni Tesava Sumiak Betondiun Sumi Chembesa Yagriyami Zon Giviam Dimbigaliam Thank you.
सुकम जाऊन बापा आमी जमल्या एका स्थळ्यान तुका गीता गाता एका काळजा तुझो मो करता एक पोटान जीव कात्रिकता मंदिरांत या तुझ्या एकटाय आमी जाबून भक्तीन आमचो भावार परगट करता पातकी जिनी सांडून जीव चाक मोगा आदार बेसा तुझे बापा मागता एक कुटुंब जाऊन बापा आमी जमल्या एका साळ्यान तुका गीता गाता एकाच काळजा तुझो मो करता एक पोटान जीव कत्रिकता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या स्म्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू ख्रिस्त दै मुझे मोगाळ भवन आणि बहिणीनो आसमी भगवंत इरेने धर्माध्यक्षणी रक्त साक्षी अचे स्मरण करता इंग्लिशांत तेचें नांव सेंट आयरेनियस म्हणटा कोंकणींत आमी इरेनेव वा इरेनेवस म्हण आमी आपयता आनी हाचें एक उतर जावन आसा ताणें म्हणलें ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलायव केदना आमी संपूर्ण तरान जियेता तेदना देवाक महिमा जाता आमी जिवंत आसुनी थोडे पटी भावार्थ ना जाल्यार आमी मेल्ले बरी सायरी नेवान भावार्था खातीर मस्तू वावर केलो एक धर्माध्यक्ष रक्त साक्षी तो भावार्था खातीर जालो भावार्था खातीर झुजलो देखून आज ह्या भगवंताक आमी मान करतासतना आमचोय भावार्थ घट जावंक वा भावार्थ थीर जावंक सदांच अखेर पर्यंत भावार्थान जिवची कृपा ह्या बलिदानांत भगवंत इरेनेवा मुखांतर आमी मागया एकडी बरो आमचे दोळे आमी नंबया आमच्या भावार्थाची तपासणी आमी करया कसो आसा आमचो भावार्थ आज सुम्याचेर सवार पवडिया भावार्थांत आमी अस्कत आमी सुकल्या दंडळ्ळ्या खस येतना वारें वादळ येतासतना आमी दुबाव केल्लो आसा आमी सुम्या तावन पयस केल्ले ते संदर्भी आसा सगळे जेजूक भेटोवया ह्या घडये त्या सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें मुखसने आमी मागया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसुगुने हांव विसारून सांगता मनांचे दोन दोनान विसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध ह्या बसोद मुगेल सदां संवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे कडेन आमच्या सर्वस्परा देवा लागी विनात घरांत म्हण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळ करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांक पावू आमेन सोमिया काकुळ सोमिया काकुळ क्रिस्ता काकुळ क्रिस्ता काकुळ सोमिया काकुळ सोमिया काकुळ प्रार्थुया सर्वेस्परा सतच्या आणि शांतीच्या बापा धर्मदूतांचे शिकवणेन तुवें पवित्र भेट दिल्लो भावार्थ मनुष्यांच्या झगड्यां वरवीं दंडळ ना जावंक आणि सगळ्या पवित्र भेन तेर शांती सांबाळूंक भगवंत इरेनेव तुझो धर्माध्यक्षणी रक्त साक्षी मोरा पर्यान वावरलो ताचे विनवणी आमचो भावार्थांनी मोग वाडय आनी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां करून तुज्या शांतींत आमकां सदांच सांबाळ
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता उर्वी तो खरो देव तुझे सुमे पवित्रत्मेच्या एक पोनांत जियेता आणि राजवड सलयता ससनाच्या ससना आमेन. आमोसच्या आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. इज्रायलितानो तुमचे विरोध हांवें इजिप्तांतली भायर काडलेल्या सगळ्या तुमच्या सगळ्या कुटुंबा विरोध सरेसपणान सांगलां तें उतर आयका. पृथ्वेवयल्या सगळ्या कुटुंबा मदें फकत तुमकां हांवें विंचलीं, देखुनू सगळ्या तुमच्या खोट्यापणा खातीर हांव तुमकां ख्यास्त लायतलो. पयल्यांस थारायनासतना दोग मनीस सांगता पॉयंट करतात, आपणाक शिकार मेळनासतना रानांत शिव गोरोज घालता, आपणें खांय धरिनासतना दोलींत शिवाचो पिलो गुरगुरता, पास मांडूंक ना जाल्यार सुकणे दरीर जाळांत सरपडता, शिकार संपडनासतना जाळ धरणी वयलें वयर उरता, शहरांत तुत्तुरी वाजयल्यार कोण तरी भियेनासतना रावात, सर्वेस्पर विघ्न धाडिना जाल्यार शहरस तें येता, ना सर्वेस्पर आपल्या सेवका प्रावाद्यांक आपलो गुट उगडापो करिनासतना कांयच करिना. शिव गरज घालता कोण भियेनासतना रावात, सर्वेस्पर देव उलयता प्रावाद करिनासतना कोण रावात. देवान सोदोमाची आनी गोमोराची देसवाद केली तशें हांवें तुमची देसवाद केली, उज्यांतलो भायर काडलेल्या इंगल्या भाशेन तुमी आसल्यात तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात, उलयता तो सर्वेस्पर. देखून इज्रायला हें सगळें हांव तुका करतलो आनी हें सगळें हांव तुका करतलो देखून इज्रायला तुज्या देवाक मेळोंक तूं तयार जा. देवाचें उतर हें देवाचे उडपकार. श्लोक तुजे नितीचे वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. वायट असो मग करपी देव तूं न्हय, खोट्यांचे वारें लेगून तुका जायना, गर्वी तुजे मुखार आपली बाडाय दाखोवंक सकनांत. श्लोक तुज्या नितीच्या वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. अधर्म्यांक तूं खांटाळताय, फटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय, विश्वास घातक्यांचो आनी रक्ताक ताणे तेल्यांचो सर्वेस्पर खांटाळो येता. श्लोक तुज्या नितीचे वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. पूण म्हाका तुज्या मोगाच्या उदारपणा वरवीं तुज्या घरांत प्रवेश मेळटा, देखून भंय भिरांत बरोवन तुज्या मंदिरा मुखार हांव सश्टांग सरपडतां. श्लोक तुज्या नितीच्या वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. उद्गार हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पराची वाट हांव पळवनूच आसा, ताच्या उतरांचेर हांव पात येवन रावतां. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माते वापर मने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू दोनीर सडलो, ताचे शिशी ताजे संगता गेले. अशें आसा सरोवरांत एका सने एक व्हड वादळ उठलें, दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागलीं.
pun Gesù nid cartalo. Tu volte ce și să tăce sărși o sondă ca zagă un mânale, sumia am ca îmbăceau căr, am îi îmburtau. Gesù tânca mânalo, tu mitle bisur chiteacă, chitlo uno bavărt tumso. Ani uton varea ca ni la rang tăne fărmaile, ani săcăr șant zale. Împolele monis vizmi zaun mâna lagle, cosulo monis ho, vare ani dăriole gonu, tace învutăr ai cădat. Deva ce învutăr he, vacăni tu ca Crista, Cristete, mucimogale bahonani, bainino, aici, vangelanta mi vasele, va aicale, gritu, cizunu, vadale, tărnicărce. Punu, engrita mi bavarta ce mniet. Angasar don taranso bavarta mi poletam. Ek cizuso bavarta, ani ek shisanso. Pleia, evangelante vas pandai kong melta, te vare avadalante Gesù nid kartaloke. Vare avadalante konag nid kadungzata. Vare avadaliate sna, konu sushegat nidong sattat. Kon sattat gimlare, kon deva cher vishwas duvartat deva tain sammand asa kelatani, to sammandanti ghat asat, că dălai to zăun de to sămând sanînan, sucan zăun, ducan zăun, tii mătr nidong sătăt. Jesus obavart, bapa cera sullo. Jesus cu eic bro sămânda sullo bapa tei. Dacun tia sămânda ante Jesus că dălai jielo. Dacun daga kitle căstai lari, va kitei înzalari. Adamare vadalas lari to biona. Kitak taka kandizan kalidas le, my father is in control. Muzo bapu sakkadi sambalta. Vare vadali sambalta. Kandizan. Dekunu Jesu nidong paulo, va nidong suklo. Punchis tanka indariya chivolo kali, shis sabarzan masli paktele. Vare madalan kitli impalelian ante aboti Jesu yasullo pun kedna tanchi dist vare avadale chirgili budong zale pun tani Jesu kulo gelo sumyam kam bachao karami budthao ami thode budi Jesu bari nai shisambari zang bro kasti yatana ami budille bari zata niras zatao ye magne kalyak kitle makche puro magon maka khale merla magon kai bare zala ani asali savala asali utra asale chinta ani todi badi vare vadal sadlyar ka style ar todi badi amso bavarti o song pro prami Jesu kulo kelar chisambri am kai Jesu bachao karta ter am ka kitain sa kalein sa bavartan chiong zata aker paryan सकड समाजता मनाऊं संगीना थोड़े बड़े समाज आंग प्रो जाइना जांग प्रो पुनो वारे आवदळांती हम कंचे सुबरी शांति समदने निदोंग वा मुकारो सोंग जातेले तसलो भावर्तम सुजायसे तसलो संबंधम सुजायसे देवादे तराज माग्या इरेने ताने भावर्तकतिर जीव सहित दिलो दंडळोंग सुडुना वावरलो ani ya bhavartan kharya bhavartan to pavitra sabend jielo tardachem kantri as sumya kade ami kurpa magya aker paryan tirasanen bhavartan jiyong sumyam kam fav karu amen git number d 18 panchanko sari sari panch page number 45 Sarvo samche mogal bapa kanik javun tu ka dita
मानून तू गे दयाल बापा घाल तू तांचे तुझे बेसा कितेंच ना आमचे या संवसारा आसा जर कितें तुवेंच दिलें भेटयता आमकां ह्या बलिदाना तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें सर्वोस आमचे मोगाळ बापा कानीक जावून तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसा म्हज्या बाबी नमच्यान तुमचे बलिदान सर पदवीदार्द बापाक मानतत असलें सामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयसभेच्या आदाबाग सरस्पोर म्हणून घे बापा मगे वंतिरेने वच्चा परबे दिसा तुज्या महिमेच्या मानाक आमी बेडयता तें बलिदान दयेन स्विकार कर आनी पवी सभेचो बावर्त शाबीत सांबाळून तिच्या एकवटान थिर रावोंक तुज्या सासनीक सतासो मोगमच्या काळजांत पेटय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वे स्पॉट तुमचे सव्यासो सव्यासो आमची काळजा उबारुया आम्ही ती सर्वस्पदे उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय असे आम्ही करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सस्नच्या देवा सर कळ्यांनी सर ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो भगवंत इरने तुझ्या धर्म रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सलोन आपले रगत वारोवन तुझी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकांय तूं घट करताय आनी अशे आमच्या सत्कायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रतिमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता दळबारासो सर्वे स्पोर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्मरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही मुची कूळ तुमचे पसोत समर्पुंची तेस्परी जेवण जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी करारचें रगत पातकचें बुक्सने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावर्त सो गुट परगटुया तुझ्या कोसानी पुनर्जीवन पोना पूर्वी तुवे आमका सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोड मंदारा आमची सोडवण कर
बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवन पुनर्समी भक्ती पण निवडास करता आणि व जीवित सोंडो आणि सर्वची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येऊन कन तुझी सेवा करून कम का फव केले इंदुक नामित का दिन वसाव आणि जेजूची कुणरग सवतला मा सुमेस्तां पवित्रत्मे और एकटाय कर मनामी नम्रतेन मक्ता सर्वेश्वर आके प्रतिमेचर विस्तारलेले तुझे पोई सभे सौगडास कर आणि फ्रान्सिस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजक की वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगांत वाडय जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची खाकूत कर तांकां आणि तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मुरे देवाचे मे संगती सां जुजे दिसो पोती सांत आयरेनियस सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडामिट्स यस्विरीचे सर मार्टीर भगवन धर्मदूत आणि सहकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या बावर्तांत आमी सदांस तीर उरच्याक बावर्ताचेर आमच्या रिये कडकळांचेर आमी जैत उरच्याक सुमिया स्वादार आणि ताची कृपा मागून जेजून शिकेल्ले मागणे आमी सांगता आमनिया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे रास समकयेव तुझे खुशी सर्गा सदा तशी संसारांसा हम सोदिस पडतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशा आमची पथकां बघूस आणि आमकां दाळून पडवून दिनाका पण वाईटंतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वाईटंतली आमकां निवार दायकुनिया जिवितां सवस काय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमचे सर्वंद राज जुक्रेस्तचे येणे ब्रोशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशुडेंतली आमकां गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली कांती बेजारायंतली आमकां निवार आणि सोराकांत आकलासांतली आमकां वाटय किद्या रस वडकी पदवे आणि महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुझ्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे खुशे परमेन तुका शांती दिन एक वटान सांबाळ तुमची येतान रस वड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो एकमेका ख्रिस्ताची शांती दिव्या देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे भावनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त हरी एक वाऱ्या वदळेचेर जैत वेलो ताका अधिकार आसा देवाची शळी संसाराच्या आमचे पाप करता ती ह्या शळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हणजे म्हाका फवना तुज्या उतरांनच भलायकी मेळटली क्रिस्तची गीत नंबर E12 पानसंखो पन्ना सनी तीन पेज नंबर 53 तू सोम्या भर बसो तू सोम्या भद्रास्रो रक्षा तू दय दिवसो चिनी जुजा जय दिवसो Thank you.
शंकरा झाल्यारी वारे वादळ भोंती उठल्यारी पांकई उजवाड धये मुझेर तुझो तुझेर सोम्या बोरवोसो तू सोम्या बोरवोसो तू सोम्या भद्रास्रो रक्षक तू दय दिवसो जिनी जुजा जय दिवसो अत्रेगच्या कुमगराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत क्रॉस हजर असायम नाव पतियेता क्रॉस हजर असायम नाव पतियेता हांव सर वस्तुं प्रास सर वस्तुं प्रास तुजो सड मोग करता सड मोग करता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता एकवटी जाता शेसू तुजे जावन केदेकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा भगवंतीर नेवासो उडास काढून जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला मोरा पर्यान आपलो बावार्थ सांभाळून सर्गींचो आनंद आनी रक्त साक्षांचो मुकुट तो जोडूंक पावलो तशेंच्या पवित्र पोशणा वरवीं आमी त्याच बावार्था परमने जियोंक आनी खरें पवित्रपण जोडूंक तोच करो बावार्थ आमच्याय काळजांनी वाडय क्रिस्त आमच्या समया वरवी आमेन सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्म तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू आमेन वसुनियात जेजूच्या मोगन आणि शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडोपकार निमाणे गीत गीत नंबर जी 12 पान संको 17 आणि 2 पेज नंबर 72 हरी एक घडी मुझा जीविताची सोम्या तुका हांव दीन वासता भक्तीन गीता गाऊन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता भावात मुझो धंडळताना सोम्या तुका हांव बोब मारता तुका मुझ्या देवाक वळखता दिंबेर पडून नमन करता हरी एक घडी मुझ्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वासता भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निरंकार आमचे देवा आमच्या दुस्मरांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन